ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುದ್ಧಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ.
ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 देवान मनशाक रस्त्याना देवाचे उतारस आमकां सांगता, आपल्या सारक्या सुरपयाच्या मनशाक ताणें रचलो. आमच्या सारक्या असो आनी आमच्या सुरपय असो मनशाक रचूया म्हणलो सरस्पो देव. सरस्पतीच्या सारक्या असो रचलो मात्र न्ही, मनशाक कितें जाय तें सक्कळ सोबीत तरान रचून ताका दिलें आनी ताका दवरलें येदेनांत. तितून सक्कळ जाय तें सक्कळ ताच्या बऱ्यापणा खातीर. ह्या संवसारांत ताका कितें सक्कळ जाय ताजी भूक थांबोवच्या खातीर, तान भागोवच्या खातीर, शांती समाधानान जियोवच्या खातीर, मोगा माई पासांत आसच्या खातीर, कसलीच खंत बेजाऱ्या नासतना जियोवच्या खातीर, कुडीक कसले तपीड आशिड्या येनाशें म्हणत निष्कळंक जावन निर्दोश जावन कुडीं ती जिवां ती आत्म्यां ती संपूर्ण तरान कसो देव तसो मनशा तें देवाचें सारकें आनी स्वरूप दवरून ताका रचलो. पूण तेंचो जिवीत सदां काळ ताणें जोडच्या खातीर देवान केवल एक उपादेश म्हणयत, एक कायदो म्हणयत, एक ल्हानशें कानून या नियम म्हणयत आदामाक आनी एवेक दिलें. रुखाचीं फळां तुमी खावयेत. पण बाकीच्या मोद्या गात आसा त्या रुखाच्या मात एक फळ तुमी खावंक नजो, तें आपणूक सयत नजो म्हणून देवान एकच एक ल्हानशें नियम तांकां दिल्ले. कित्याक तीं देवाचें उतर पाळटात गियान आंगी म्हणलें जाणां जावं, देवाक तीं खाल जावची येतात गियान आंगी म्हणलें जाणां जावं. मात्र न्ही आमी आयकलें आज आपल्या सारक्या सुरपाय जावन रचलो मात्र न्ही मनशाक देवान स्वतंत्रताय दिली. बरें आनी वायट कितें म्हूण समजोन तें विंचून काडूंक.
पूण आज देवा काल जावच्या बदलाक मनीस सैतानाक काल जालो आनी त्या वरी सगळें होगडायलें ताणें देवान दिल्लें सक्कड होगडायलें सारकें होगडायलें स्वरूप होगडायलें शांती समाधान मोग मायपा सक्कड होगडायलो पवित्रपण होगडायलें तो परजळ तो उजवाड ताणें होगडायलो ती स्वताची सर्गीची जाणवाय ताणें होगडायली देवाचो सांगात ताणें होगडायलो आनी त्या वरवीं ताजे आत्मीक दोळे देवान उक्ते करीचे पडले आनी ताजें सविंगेपण ताका दाखयचे पडलें देवा विरोध गेल्या वरी कितलें ताणें होगडायलां आनी खंयच्या परिस्थितीक तो येवन पावला म्हणलें मनशाक देवान दाखयचे पडलें एका काळार आमी देवाक वळखनासलेल्या वेळार देवाच्या उतरां मुखांत ती दैवीक जाणवाय आमकां नासलेल्या वेळार आमी तशेंच सुकोन पडलेल्या देवाची कृत्यां पळोवच्या बदलाक ह्या सृश्टेंत देवाची महिमा पळोवच्या बदलाक आनी देवान केली महान कृत्यां पळोवन ताका आमी अर्गां दिवच्या बदलाक ताची स्तुती करच्या बदलाक ताका विश्वासी रावच्या बदलाक ताका विधेय जावच्या बदलाक ह्या संवसाराक पळोवन आमी आदावान येवये बरी देवातून पयस सरिल्ल्या ताज्या उतरांत हांव कायद्यांत हांव पयस सरल्या आनी त्या वरी आमी कश्टांत दुखांत खंतींत बेजारांत वेनग्यापणांत लजेंत अमर्यादेक तशेंच नालिसायक सर तांच्या पातकांक आमी गुलाम जाल्ल्या वरवीं आमी ते सुख संतोश शांती समाधान तो मोग देवासमें तो एकवट संबंद देवान आमकां दिल्लो तो उजवाड मात आमकां दिल्लें तें जिवीत आमी होगडायल्लें जाल्यार देवान ताजी दयामय खाकलो दाखोवन आज आमकां परत आमचे दोळे उक्ते केल्यात आमचे कान उक्ते केल्यात आमकां देवाचें उतार आयकोंक दिवन देवाचे वाटो ताणें आमकां कळीत केल्यात कित्याक परत कितें आमी होगडायल्ले आमी परत जोडी जाय म्हणून देखून आज परत आमच्या उडासाक आमी हाडया देवान म्हाका रचला ताच्या सारकें आसूं ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपा आसूं कुडीन म्हज्या बदला श्वास देवा आसूं आनी संवसाराक ताणें हाडला गुत्व ताच्या मोगा आसूं देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्या सो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगासो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्या सो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुर्तो मोगासो देवाचे मंदिर मन मोजे शांतीचे भंडार काळजांत मोज्या करता बिडार आत्म्याचो दिला आदार भंडार काळजान मोज्या करता बिडा
ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो दोळ्यांनी पळयशे केला कानांनी आयकशे केला तोंडान ताणे उलयशे केला कुडीक म्हज्या सोबून नेटयला देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो हातांनी कामां करयता पायांनी वाट चलयता कुडीत म्हज्या विशेव दिता आत्म्याची कृपा लाभयता हातांनी कामां करयता पायांनी वाट चलयता कुडीक म्हज्या विशेव दिता आत्म्याची कृपा लाभयता देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो ताणे म्हाका विणला ताच्या रूपाचो कुडीत म्हज्या भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला गुर्तो मोगाचो आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर एका भेरे आमोन्याक
जेजू अशी हाडलो जायते लोक जेजू फाटल्यान वेतलो जेजूक आयकूंक वेतलो ताची शिकोवन आयकूंक वेतलो पण ह्या भेऱ्या मनाक आयकनातलें कांय समजनातलें देखून ताका कांय उलोवंक जायनातलें हेरां बरें आयकूंक तो खुशी व्हरता हेरां बरें उलोवंक तो खुशी व्हरता आपणाक आयकूंची ती सकत लाबात तर म्हणजे म्हजे कान उक्ते जातीत तर म्हजें तोंड उक्तें जाता तर आमी निमाणें आयकलें तो सगळ्यांक परगटीत कशी जेजू देवाच्या उतार परगट करतलो जेजून केलें असरी तो परगट करीत गेलो म्हणून आयकलें आमी एका काळार आमी देवाच्या उतरांक आयकूंक भेरच जावन आसल्या महात्मे देवान केलें महान कृत्यां गाजोवंक आमी मौन जावन आसल्या ह्या देवाचे उतार आयकनासतना आमी जीव होगडायल्लें देखून देवा विशयांत ताची व्हडवीक उलोवंक की आमी हे मौन जावन आसल्या पूण आज देवान तुका आनी म्हाका आमचे कानी उक्ते केल्यात ताची स्तुती करून ताका अर्गां दिवंक ताचे उतार वाचूंक परगट करूंक आनी त्या सताक साक्षावंक ताणें आमकां आमचें तोंडां उक्तीं केल्या आनी खरेंच कोण देवाचें उतार आयकून आज देवाक लागीं सरला केवळ देवाचें उतार आयकूंक मात खुशी व्हरता देवाची महिमा गाजोवंक मात खुशी व्हरता तांकां ह्या संवसाराक देवान भेरें केलां म्हणजे संवसाराचें खंयचेंच उतार जावं दी ह्या खबऱ्यो जावं दी ह्या कोणाची खोडी जावं दी आनी दुरसोने जावं दी तें आयकूंक आमकां भेरें केल्यात देवाचें उतार आयकूंक आमकां आमचे कान उक्ते केल्यात तशेंच देवाक मानवच्या रितीन आमी जिवचे खातीर संवसाराच्या सालीक उलोवण्याक आमकां मौणें केल्यात आनी देवाक महिमा दिवचे खातीर आमच्या तोंडां ताणें उगडल्यात देखून आज कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां देवान ताजे सशी हाडलां ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आज कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां हें देवाचें उतार परत परत आयकूंक वाचूंक नियाळ करूंक ध्यान करूंक आनी तें उतार आयकून जिवीत जडूंक ताणें फाव केलां हांवें आनी तुवें आमी ताजो मोग करचे खातीर ताजी सेवा करचे खातीर ताका खालतेन जावचे खातीर मात न्ही कित्याक म्हणलें आतां आमकां कळटलें देखून ह्या घडये आज हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां फावो जालां वय तर खरेंच जेजू तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करता देखून आज ताज्या उतरां मुखार ताजी खरी वळख ताणें आमकां दिल्या आनी ताजे मुखार बापाची वळख ताणें आमकां दिल्या मात न्ही बाप आनी जेजू दोगी आमचो मोग करतात देखून सदांच आमकां ह्या सतांत रावूंक पवित्र आत्म्याक ताणें आमकां दिवन आज तसो पवित्र आत्मा आमकां सतांत उजवाडांत मोगांत आनी वय जेजून दाखयल्या त्या वाटेर चलोवन आसा देखून आज मात्र न्ही हर एक घडी आमच्या मतींत आमी कंसवया कित्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जेजून आयकाशें केलां उलयशें केलां सदां सगळ्या काळजां म्हणून सक्तेन आत्म्यान ताजो मोग करूंक देखून हर एक घडी हर एक पावटी हे आमच्या मतींत आमी कंसया आनी गावया वय जेजू तुजें उतार आयकून आज हांव समजलां म्हाका तुवें तुज्या एकवटान दवरलाय तुज्या उजवाडान चलयलाय आनी तुजें उतार दिवन म्हाका सत कळीत केलाय हांवें तुजो मोग करूंक देखून तूं जेजू ह्या घडी आमी बस दिवया आनी गावया तुजो मोग करता जेजू तुजो हांव करता तुजो हांव करता जेजू तुजो हांव करता
सदा तुझ्या पाया तळारा बोलो तुझे वाटेरा सतलो तुझे संगी गायतलो आओ पाटी सोना तुझ्या पाया तळारा बोलो तुझे वाटेरा सतलो तुझे संगी गायतलो आओ पाटी सोना करेन आमी ताजो मोग करता वयतर ताणें केल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिवंक जाय ताजो उपकार बावडूंक जाय सर रसने प्रात ऊंस रसन जावन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें रचला आंज्या वनी इल्लेशें सकला ल्हानकण ताणें तुका आनी म्हाका आमकां रचला महिमेचो मुकुट ताणें आमचेर दवरला म्हणटा देवाचें उतार मानाचो मुकुट ताणें आमकां दिला म्हणटा देवाचें उतार देखून आज आवयच्या कुसव्यान आमकां दवरलेल्या घडीत ही घडी पर्यंत वय जायते उपकार ताणें केल्यात ताणें आमकां राखला आनी सांबाळला मात्र न्ही कुडीचो मोतीचो काळजो सोत्म्याचो पोस केला मात्र न्ही सर्गीची गिन्यान दिवन जानवाय दिवन ताणें आमकां ताजी खरी वळख दिल्या मात्र न्ही आज बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटान रावचें तें भाग ताणें आमकां जेजूतेन झण दिलां आज खरेंच परत परत आमी उडास काडूंक जाय ताणें केल्ल्या सर उपकारांचो दिल्ल्या देण्याचो गेल्ल्या आशिर्वादांचो आमकां सांगात दिवन राखल्याक सांबाळल्याक चलयल्ल्याक व ह्या घडी आमी सुकल्या तर येदोळ पर्यंत ताणें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक ह्या घडी उडास दवरया आनी गावया तुका हांव अर्गां दिता जेजू तुका हांव अर्गां दिता तुका हांव अर्गां दिता जेजू तुका हांव अर्गां दिता आतांनी सदा तुझ्या पाया तळारा रावतलो तुझे वाटेरा सतलो तुझे संगी गायतलो हांव पाटी सोना तुझ्या पाया तळारा रावतलो तुझे वाटेरा सतलो तुझे संगी गायतलो हांव पाटी सोना सरमान महिमा होगलीक फावो आमच्या खऱ्या एका निजा देवाक सरस्पराक त्या महोन्नताच्या सिंहासनाचेर बसलेल्या वय सरपदवेदरा बापाक तो रचणार सगळ्या रचनेचो सृश्टेचो सर्गा संवसाराचो देखून सर्गार असलेल्यांनी संवसारांत असलेल्यांनी पाताळांत असलेल्या हर एकल्यांनी वय ताजी होगलीक उसारूंक फावो मात्र न्ही तो एकलोच देखून महान देखून ताची महिमा ताजो वैभव कोणा वयर वर्णूंक जायना त्या वरवीं वय आमकां ताज्या सिंहासना मुखार ताज्या सिंहासना मुखार ताका वळखल्या सवय तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां होगलीक उलोवंक खुशी व्हरता तर ह्या कोणाक होगळाप दिवंक खुशी व्हरता तर पयलें होगळाप दी तुका रचलेल्या रचणाराक तुका पोसच्या त्या पोसणाराक तुका बुजयतल्या त्या बुजोनदाराक तुका राखतल्या त्या राखोनदाराक मात्र न्ही तुका सोडयलेल्या सुटका दिल्ल्या त्या सुम्याक देखून काळजांत आमी ताका होगळाप दिवया आनी गावया तुका हांव होगळाप दिता जेजू तुका हांव होगळाप दिता तुका हांव होगळाप दिता जेजू तुका हांव होगळाप दिता आतांनी सदा तुझ्या पाया तळारा
सोसोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटेना सरतलो तुझे संगी गायतलो हांव पाटी सोसोना. जेन्ना आमी देवाची स्तुती करता स्तुतेच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता म्हणटा देवाचे उतार. जी परसां हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हणून आमकां उलो दिता जय मुखांत सरस्पर देव. ताजी स्तुती आमी केदाळा करूंक शकता. आमच्या ह्या दोळ्यांच्या दिश्टेन ताजी महिमा आमी पळयतना ताजी सृश्टी आमी पळयतना ताजो वैभव आमी पळयतना मागणे ताजें उतार आयकून वय देवाची महान कृत्यां आमच्या दोळ्यां मुखार तो ताज्या उतरां मुखार हाण दवरतना आमी हर एकल्यांनी वय मान बागयसय मात्र आमी हर एकल्यांनी तकले बागयसय आनी ताका ताणें केल्ल्या त्या उपकारां खातीर आमी कितें ताका पाटीन दिवंक शकता. केवळ आमच्या वंटांची ती स्तुती देवान ह्या घडये तितू स्तुती आमी करया आनी गावया. तुका हांव स्तुती करता जेजू. तुझी हांव स्तुती करता तुझी हांव स्तुती करता जेजू तुझी हांव स्तुती करता आतांनी सदा तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटेना सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटेना सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना. सरस्पराक जयकार कर हे सगळे पृथ्वे म्हणटा देवाचें उतार. आज त्या सरस्वतीची वय स्तुती जायची मात्र सगळ्या पृथ्वेर ताका जयकार जायचे. आज मनीस संवसारी मनशांक जयकार करता वडिलांक जयकार करता राजकीयाच्या फुडाऱ्यांक जयकार करता कोणी कितें ह्या संवसारांत जोडल्या म्हणटा तांची जयकार करता. पण खरेंच तुवें आनी हांवें जयकार करीजे सर पदवेदरा देवाक आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक त्रिएका देवाक. वय आमच्या त्या स्तुती म्हणल्यार त्या कंतरा आमकां गायना मुखार किर्तना मुखांतर ताका जाय जे जयकार हर एका दिसा हर एका घडी हर एका वेळार हर एका जाग्यार कितले पोटी जाता तितले पोटी ताका आमी जयकार करूंक जाय. देखून ह्या घडी आमी घावया तुका हांव जय जय म्हणटा जेजू. तुका हांव जय जय म्हणटा तुका हांव जय जय म्हणटा जेजू तुका हांव जय जय म्हणटा आतांनी सदा तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटेना सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटेना सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना. इसायाक देव आपली महिमा दाखयता दर्शनांत महिमेच्या सिंहासनाचेर बसलेलो सरस्पर देव वय ताची महिमा तो पळयता सेराफिमांक तो पळयता तांणी केल्लो जयकार तो आयकता पवित्र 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 म्हणून गायन केल्लें ताका वय आयकूंक मेळटा. मात्र न्ही आमी वाचता स्तेफानाकी सर्ग उक्तो जाल्लो आनी देवाची महिमा ताणें पळयल्ली आमी आयकता. आनी जेजू देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक उबो आसलो तो पळयता
जितले देवाक आमी महिमा दिता जेजू ह्या संवसारांत जल्माक आयिल्ल्या वेळार देवदूतांनी सगळ्या संवसाराक दिली ती बरी खबर देवाक आमी महिमा दिताना देवान बसयलेली ती जेजू क्रिस्ता मुखांत शांती आमी आमची कण घेता देखून ह्या घडये तुका हांव महिमा दिता जेजू म्हणून आमी गावया तुका हांव महिमा दिता तुका हांव महिमा दिता जेजू तुका हांव महिमा दिता आता आनी सदा तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोंसना तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोंसना संवसारांत मनीस जाल्लो हर एकलो आपल्या वडिलांक मान करता आपल्या आवय बापायक मान करता शिक्षकांक मान करता धन्यांक मान करता जावं परो तांचे वनी प्रायांत व्हड आसलेल्यांक तो मान करता पूण पयलें मान फावो सरस्परा बापाक कित्याक ताणें आमचो व्हरतो मोग केला मात्र न्ही तो सगळ्या मानाक महिमेक फावो जाल्लो पात्र जाल्लो कित्याक आमी आमचे सगळीं कांयच करूंक शकना ताजो जीव आमच्या कुडीन नातलो तर ताजी जन्म आमच्या मतीन ताणें दिवंक नातली तर व ताणें आमच्या कुडीक बोळ दिवंक नातलें तर आज कितेंच तूं आनी हांव आमी करूंक शकते ना देखून सगळ्या काळजान म्हणून सकते नत्म्यान ताका आमी मान करया आनी गावया तुका हांव मान करता जेजू तुका हांव मान करता तुका हांव मान करता जेजू तुका हांव मान करता आता आनी सदा तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोंसना तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोंसना गब्रियल बडयान मरी एक नामान केलो ती कुरपेन बरल्ली पूण सरस्पर देव संपूर्ण तरान कुरपेन भरला मोगान भरला सक्तेन भरला उजवाडान भरला शांती समाधान भरला संपूर्ण कांयन तो भरला कुरपेन भरलेल्या मरी एक गब्रियल बडयान नामान केलो तर आमी सरस्परा देवाक कितलो नामान करूंक जाय जेजू कितलो नामान करूंक जाय देखून स जल्माल्ल्या बाळकाक नामान करूंक ते उदेंतीचे ते ग्राय ज्योतिशी येतात पयसल्या गांवांत तावन आनी ताका देखतात खावण्यांत दवरलेलो आनी ताजे मुखार दिंबियेर पडोन नामान करतात आनी तेंच देवाचे उतारी तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता सर्गार संवसारार आनी तशें पाताळान सयत जेजू म्हणल्यार नांवाक हर एक दिंबी मोडटली हर एक जीप गायतली देखून त्याच सरस्पराक आमी जेजूची वळख खाल्यान देखून आमी ताका नामान करया आनी गावया तुका हांव नामान करता जेजू तुका हांव नमान करता तुका हांव नमान करता जेजू तुका हांव नमान करता आता आनी सदा तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव
सोसोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव सतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना सरगार लोकांचो व्हड एक जमो जो हांव दर्शनान पळयता स जाती कातीचो लोक सर भाशेचो लोक राष्ट्रांचो लोक पळय थंयसर सिंहासनाचेर बसलेल्या सर पदवेधरा देवा मुखार आनी ताच्या शिळये मुखार सर पडटा ते 26 मालगड्डे ते सर पडतात आनी प्रणाम करतात आराधन करतात नमस्कार करतात आनी निरंतरी सिंहासनाचेर बसलेल्या सरस्प्रा देवाक आनी ताच्या उजव्याक उबे आसल्या शिळयेक ते मान करतात तरी आमी तांकां सांगात घेवन प्रणाम करी आनी गावया तुका हांव प्रणाम करता जेजू तुका हांव प्रणाम करता तुका हांव प्रणाम करता जेजू तुका हांव प्रणाम करता आता आनी सदा तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव सतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव सतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना जेजू जावन आसा सगळ्या मनशाक कळस असो मी सोडवंदा तो एकलोच ताज्या बगार दुसरो कोणूच ना एकच तें नांव जेजू म्हणलें नांव तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्या मनशाक सोडवून दिवचें तें नांव त्या नांवाक आमी कितलेंय नमान केल्यार प्रणाम केल्यार ह्या महिमा दिल्यार ते उणेंस म्हणयत देखून ताची कितली स्तुती केल्यार अर्गां दिल्यार उणेंस म्हणयत देखून ह्या घडये आमी ताका वंदन करया आनी घालया तुका वंदन करता जेजू तुका हांव वंदन करता तुका हांव वंदन करता जेजू तुका हांव वंदन करता आता आनी सदा तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव सतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव सतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोसोना देवाच्या उतरा मुखांतर जितले आमी देवाक वळखता तितले आमकांच आमी कालती करता आज मनीस अहंकारी जाला तर तो देवाक वळखनासतना अहंकारी जाला आनी कोणी जर तर आपल्या जिवितांत कालतेपण शिकला तर देवाक वळखून जेजूक वळखून वय तो कालतेपण शिकला म्हणयत कित्याक जेजूनच म्हणान जो आपणाकच कालतो करता देव ताका वर्तो करतलो म्हणून आज देवबिरांतीच्या मनशांक मात्र देव वर्तो करता कित्याक कालतेपणान वय देवा मुखार आमी कोणूच न्ही कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हण कोण वळखता त्या सुखाकारा बरी हृदय बडोवन तकली उबारूंक से धैर्य घेनासतना आपली पातकां वळखल्या वेळार तो देवाक मानवून गेलो म्हणटा देवाचे उतार पण अहंकारी गरवी फरिजेव हृदय बडोवन आपलें पळय आपलो अहंकार आनी आपणाचें निश्कळंक जिवीत आपूण जियेता म्हणून उपादेश पाळटा म्हणून दांतलो एक वांटो दिता म्हणून अहंकार उलयलो तो देवाक मानवंक ना
देखून आमकां आमी कलतें केल्या पावना सगळे आमच्या जिणेंत आमी कलत्यापणान ताजी सेवा करूंक जाय कलत्यापणान ताका आमी आमचो सोमी म्हूण स्विकार करूंक जाय देखून असो ह्या घडयेंत निमानो श्वास पर्यंत हर एक घडी तुका हांव कलतो रावता जेजू म्हूण ताका बस दिव्या आनी गावया तुका हांव कलतो रावता तुका हांव कलतो रावता जेजू तुका हांव कलतो रावता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना संवसारांत मनीस एकामेकाची सेवा करूंक फाटीं सराना भुरगीं आवय बाबाची सेवा करतात गुलाम धनियाची सेवा करतात शिक्षक ह्या भुरगीं शिक्षकाची वय सेवा करतात जावं बरो दुबळे ग्रेस्तांची सेवा करतात तांचे तावन इल्ली तरी आमकां कुमोक आदार लाभा जमून आमी ताची सेवा करता तर सरस्वतीची आमी कितली सेवा करूंक जाय कितले अवकाश मेळटना संदर्भ मेळटना आमी कशें वय कलत्यापणान उर्बेन उमेदीन ताची सेवा करूंक जाय कित्याक जितली आमी ताची सेवा करता तितलो ताजो आदार आनी आशिर्वाद आमी जोडटा देखून ह्या घडी आमकां दिल्या देणे आमकां अंतर ताजी सेवा करूंक आमी कशी वरी आनी गावया तुजी हांव सेवा करता जेजू तुजी हांव सेवा करता तुजी हांव सेवा करता जेजू तुजी हांव सेवा करता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना संवसारांत आमी पळयता खंय गेल्यार मनीस आपणाचीच भाडाय उलयता आपणाचीच वडवीक उलयता आपण शिकला म्हणून आपण काम करता म्हणून आपण आपणा बिझनेस आसा म्हणून आपणाला इतली ग्रेस्त आसा ग्रेस्काय आसा आस्त आसा बौद्धीक आसा म्हणून ह्या आपणाचें साधन कितें म्हणलें हें सगळ दाखोवन ह्या हेरांक सांगून तो आपणाची वडवीक उलयता मात न्ही आपल्या भुरग्यांची वडवीक उलोवची आवय बापाय जायतीं आसात आपल्या आवय बापायची वडवीक उलोवची जायतीं भुरगीं आसात संस्थेची वडवीक उलोवची जायतीं आसात पण सांग पावल तुका आनी म्हाका आमकां उलोव दिता वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी देखून आज आमकां वर्त जावन आसा सरस्वती देव आमकां वर्त जावन आसा तुजो म्हजो आमचो सोमी सोडवंदा जेसू आज आमकां वर्त जावन आसा तुका आनी म्हाका आमकां रसलेलो रसनार आनी आमकां राखसो तो राखोनदार ताजी आमी वडवीक उलया आनी गावया तुजी हांव वडवीक गायता तुजी हांव वडवीक गायता तुजी हांव वडवीक गायता जेजू तुजी हांव वडवीक गायता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो
पाठीसो सोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे ना तोलो तुझे संगी हम गाय तोलो हांव पाठीसो सोना. जेजून आपल्याशी सांगल्या वसा सगळ्या संसारांनी सुवार्थ परगट करा म्हणून कोणाकी ताणें सांगूंक ना. आपणा सांगत आसलेल्या शिसांक आपणाक वळखल्ल्या शिसांक आपणाक सतमंतल्यान स्वीकार केल्ल्या शिसांक ताणें परवानगी दिली. वसा आनी सगळ्या संवसाराक परगट करा. बापाच्या पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दी आनी म्हजे शीस करा म्हणून. आज तूं करो शीस वयतर सम्याक खरेंच वळखलाय वयतर सम्याक तुवें समी म्हूण स्वीकार केलाय वयतर आज ताजो शीस म्हणच्या तुका आनी म्हाका आमकां ताणें एक वय आज मिसांव दिलां. सगळ्या संवसारार ताची सुवार्ता परगट करूंक तूं कशी व्हरताय तर आज तुजें समर्पण कर आनी सांग वय तुका हांव परगट करता जेजू. तुका हांव परगट करता तुका हांव परगट करता जेजू तुका हांव परगट करता आतांनी सदा तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव तोलो तुझे संगी हांव गाय तोलो हांव पाठीसो सोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव तोलो तुझे संगी हांव गाय तोलो हांव पाठीसो सोना. वय थंय सरोवरांत मासले पाकतल्या पेद्रूक आनी आंद्रेक जाकोबाक आनी जुआंक पळोवन जेजून तांकां आपयलें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो म्हणून. वय ताजो फाटलाव करूंक ताणें तांकां आपोवणें दिलें. आज तुका आनी म्हाका आमकांय जेजूची खरी वळख जाल्या वयतर जेजू खरेंच तुवें तुजो गुरू म्हणून मेस्त्री म्हणून तुजो सोमी म्हणून स्विकार केलाय तर ताजो फाटलाव करचे खातीर जेन्ना जुआंचे दोग शीस थंय उबे आसले जेन्ना जुआन तांकां जेजूची वळख दिली आपले देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणून जेजूक दाखोवन तांणी वय जेजूक तांकां कोण म्हूण कळीत केलें. जुआंचे शीस जेजूचो फाटलाव करूंक गेले जुआंक सांडून. तर जेजूची तुका खरी वळख जाल्या तर आज तुवें आनी हांवें फाटलाव करीत जाय न्ही ह्या संवसार आसूं न्ही खंयच्या संस्थे आसूं न्ही खंयच्या एका सेवाक आसूं न्ही खंयच्या एका सभेचो तुवें आनी हांवें आमी फाटलाव करूंक जाय जेजूचो. हें सत तूं मानून घेताय तर आज बस दिव्यान गावया तुजो हांव फाटलाव करता जेजू. तुजो हांव फाटलाव करता तुजो हांव फाटलाव करता जेजू तुजो हांव फाटलाव करता आतांनी सदा तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव तोलो तुझे संगी हांव गाय तोलो हांव पाठीसो सोना तुझ्या पाया तळारा तोलो तुझे वाटे नाव तोलो तुझे संगी हांव गाय तोलो हांव पाठीसो सोना. सा पावल तुका आनी म्हाका कवलो दिता सोम्या जेजूक तुवें तुजो सोमी म्हूण स्विकार केलाय वयतर तुजें जिविताचेर बांदून हाड
तुझे जिनेची पाळां ताचे तें रोमोवन दीत म्हणून जावं पुरो ताची वळख नासलेल्या वेळार संवसारांत आमचो स्वामी म्हणून, आमचो देव म्हणून, आमचो राखणो म्हणून, आमचो शिक्षक या गुरू म्हणून ह्या संवसारांतल्या मनशांक, ह्या संतांक आनी कोणाक आमी जेजूचो स्थान मान दिल्लो. पण आज आमकां सत कळीत जाला. देवाचें उतर आयकून आमच्या कानांनी ह्या जेजूची अजापां विजमित असर पळोवन आमच्या दोळ्यांनी आज जेजूकूच आमी स्वामी म्हणून स्विकार केला. वय तर आमी बस दिव्या ताका आनी गाव्या तुका हांव स्विकार करता जेजू. तुका हांव स्विकार करता, तुका हांव स्विकार करता जेजू, तुका हांव स्विकार करता आतांनी सदा. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सोंसना, तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सोंसना. आज आमच्या काळजांत जेजूक आमी स्वागत करया आनी गाव्या तुका हांव स्वागत करता. जेजू म्हज्या संगत आसूंक, रावूंक, म्हाका सोलून व्हरूंक, म्हाका सांबाळूंक, म्हजेर आशिर्वाद घालूंक म्हणून त्या जेजूक आमी स्वागत करया आनी गाव्या तुका हांव स्वागत करता. जेजू तुका हांव स्वागत करता, तुका हांव स्वागत करता जेजू, तुका हांव स्वागत करता आतांनी सदा. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सोंसना, तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सोंसना. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर, कोणाचो उडास कान आमी मागले तांचेर, सेवा दितले आसा सेवकाचेर हांगासर येवन गेल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. हुसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार मोगला, मोगला, सर्गेचो मोगला. जेजू वयला, जेजू वयला, सोडवंत जेजू वयला. मोगला, मोगला, सर्गेचो मोगला. जेजू वयला, जेजू वयला, सोडवंत जेजू वयला. Hallelujah, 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 hallelujah. गीत गाऊया आम्ही hallelujah, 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 hallelujah. गीत गाऊया